एक 2-3 वीक पयलीं ते हेडोना गेल्ले आनी अशेंच जेन्ना विशय येयलो तेन्ना तेणी प्रमोद हेडोनाचेर सांगलें आपल्याक केन्ना कोणाची एक्शन घेवपाक आवडना, आपूण कोणाक मॅक्स सस्पेंड नाजाल्यार तेजें प्रमोशन हाडयता, कडक एक्शन घेयना, तेजो जॉब वचपाक जायना, तेजी फॅमिली आहा, भुरगीं आसा. सो आमी जी एक्शन आमी चिंत्ता पळय न्हू इतली पाड घातल्या जे एक्शन जावं जाय Digambar Kamat. Crores of rupees, it's not just a job or something. The minister is that yardstick will not apply here. ना, पण एक गजाल लौकीक म्हणटी ती गजाल खरी की दिगंबर बाब हांचो जो स्वभाव आसा तो जर तसोच उरलो जाल्यार एक दीस ते कला अकादमीची कपची पडपाक लागतले आनी ते कपची पडून लास्टाक जो कोण रिस्पॉन्सिबल आहा पळय तो रिटायर जावन वतलो आनी मागीर म्हणटले आतां रिटायर जालो आतां कितें करया काय म्हणून तुगेलें. सो ही परिस्थिती आमची येवपाक येना, कारण जनतेचो पयसो, जनतेची वास्तू ती कोणें स्वताची खाजगी वास्तू म्हूण समजूची न्ही. आनी त्याच बरोबर तुमी जर आपल्या घरा कडेन जर तुमी रॉंग कॉन्ट्रॅक्टर हाडलो जाल्यार परिणाम आपल्याकच भोगचे पडटात. कला अकादमीक जर तुमी रॉंग कॉन्ट्रॅक्टर हाडलो परिणाम पुराय राज्याक भोगचे पडटात. ही जाणीव दवरची, ती मागीर नवीन PWD मंत्र्यांनी दवरची. आनी फाल्यां तुगेले जे कोण ताका जाळवणदार आसा, हा नवीन आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर या ताजी वास्तू न्ही ती.